फाटल्या कांय दिसां आदीं गोमंतक टीव्हीन बेकायदेशीर रितीन दोंगर कापणी करून प्लॉट विकपाच्यो कांय घडणुको उक्ताडार हाडिल्ल्यो। ह्या खंयच्याच प्रकरणात प्लॉट करपा खातीर परवानगी घेवंक नाशिल्ल्याचें स्पश्टीकरण नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेन दिलें। तशेंच ऑर्चर्ड जमीन सेटलमेंट केल्या शिवाय प्लॉट करपाक मेळचे नात आनी जे बेकायदेशीर दोंगर कापणी करतात तांकां कायद्यात दुरुस्ती हाडून 25 लाखां मेरेन दंड घालपाची तरतूद केल्या। ते भायर नगर नियोजन खात्या कडेन बेकायदेशीर प्लॉटिंग प्रकरणाच्यो सुमार 900 केशी नोंद जाल्ल्यो आसात अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री विश्वजीत राणेन दिली। Not a single issue reported by the media has the permission of the Town and Country Planning Department. Every decision that has been, every action that was taken by the concerned individual, action has been taken by the Town Planning Department. FIRs have been filed. Hill cutting up heavy fines, so that it is not question of restoration and all. If you cross 25% gradient, then you have to be fined first. And if you are able to verify, so that amendment has to be proper, because at the moment now, if it goes beyond 25% gradient, then we have to file a FIR, which is a cognizable offence, and after that we have to then go to the court and then किती आसा आमच्याकडे आज जाय ते केसी किती 90 केसेस 900 केसेस आम्ही FIR फाईल केले आपण ते मागीर तो मनीस अवेलेबल ना ह्यो सगळे गोष्टी तरेतरेचे हे सगळे गोष्टीचे आहेत आणि ते बी क्लोजर कितलेय केसेसचे जाल्या तुम्ही म्हणता नाही डिपार्टमेंटान एक्शन घेऊन जाय डिपार्टमेंटान 900 केसेसचेर एक्शन घेतल्या आणि 900 केसेसचेर एक्शन घेऊन आमकां ते मागीर फायनल क्लोजर प्लेसीस येतात त्यांचेर एक्शन कितें आहा ते जायत ना म्हणून आमकां अमेंडमेंट ह्या दर्जा प्लॉटिंग इल्लीगल केल्यार ऑर्चर्ड लँडान प्लॉटिंग इल्लीगल केल्यार कमीत कमी 25 लाख फायन आमी घालतले एरिया वायज आमी स्पेसिफिकेशन करून आमी एक टेबल करतले 5,000 and above, 10,000 above, 25,000 and above एक 3 कॅटेगरी करून आमी ते फायन घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतो। हे फायन गरज आहा आणि हे आयज काळाची गरज आसल्यार सगळे लोक बोर्ड दाखयतात टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाकडे टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान कोणाकूच परमिशन दिवंक ना। आयज हे सिद्ध जाल्ले आसा की आयज मिटींग ऑफिसरांची घेतल्यार आमचे कडल्यान आमी पळय सगळे FIR फायल केल्या सगळे गोष्टीचेर आमी FIR पण FIR फायल करून जायना चडशे केसीचे जेन्ना आमी FIR फायल केले सगळे केसीस ऑटोमॅटिकली जेन्ना कोर्टान वयता ते क्लोजराक आयल्या हो अवेलेबल ना असे टाइम फुडें वयता हे म्हणून वी आर टेकिंग स्ट्रिक्ट एक्शन एज फार एज टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग इज कंसर्न्ड आई जस्ट वांट टू ब्रिंग इट टू योर नॉलेज दैट वी आर फॉलोइंग द गाइडलाइंस स्ट्रिक्टली it is important for us to follow guidelines strictly investor sentiment in the state has to be protected and investor sentiment protect करपाक जे कितें डिपार्टमेंटान करपाची गरज आहा ती पावला डिपार्टमेंट उखलतली। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।